Like, subscribe and get notified. Don Bosco Oratory Fatorda were crowned champions of South Goa Under-13 GFA Division 2 League as they defeated Ave Maria A&WC Benolim 5-1 in the finals played at Rosary Church Ground Nevalim on Monday. Don Bosco scored a brace through Ruben Pereira in the 28th and 46th minutes, while Presley Falero scored in the 22nd and 70th minutes and Johan Shellen Araujo scored in 25th minutes. For Avenue Maria A&WC, Chandan Kharsel scored in the 63rd minute. Citano Fernandez, GFA president, was the chief guest and gave away the prizes in presence of Antonio Pango, GFA vice president, Cosme Oliver, Constancio Paul Rodriguez, Schubert Furtado, and other dignitaries and GFA officials were present. So, and today you can see now South Goa our under-13 final is going on. Then whoever is qualified from this final, they will be go to for North and South. They will play and they will get the title. So I am so happy. माणकुले भुरगे आमचे खेळता. तेंका आमी बेसिक जे फुटबॉलान कितें जाय that GFA is providing them. In our times there was no CMS CSR system. So now at least ते भुरग्यांक आमी ते करून दिल्ले आसा. CMSाचेर तुमी सायटीर वचून पळोवपाक जाता. तेंका सांगपाकूय बरें अरे आय एम अ फुटबॉलर म्हणून प्राउड मुवमेंट फॉर द स्मॉल किड ऑल्सो. सो आमी एज अ GFA वी ट्राय टू मेक शुअर ग्रासरूट लेवल आमचो गोंयचो बऱ्यांतलो बरो जावचो, बोथ गर्ल्स एंड बॉयज. आणि आमची सगळी कमिटी मेळून काम करता. गोंय भलायकी खातें आणि भारत सरकार नॅशनल टीबी एलिमिनेशन प्रोग्रामा खाला 2025 मेरेन टीबी पुराय ना जावचो म्हणून खूप प्रयत्न करता. आणि हाजोच भाग म्हणून सरकारान टीबी आरोग्य साथी ॲप हे मोबाईल ॲप्लिकेशन सुरू केला. हे मोबाईल ॲप नागरिकांक आणि टीबी दुयेंतींक भलायकी खात्याकडेन जोडटा. टीबी विषयी आता संपूर्ण माहिती, टीबीची लक्षणां कितें, वखदांचे दुष्परिणाम कितें, पोषक आहार खंयचो आणि तुमच्या लागचें भलायकी केंद्र खंयचें हें तुमकां घरा बसल्या बसल्या आपल्या मोबायलाचेर पळोवंक मेळटा. सरकार आमचे खातीर आसाच. गरज आसा ती आमी जागरूक जावपाची. दिवया एकामेकांक सांगात, करुया टीबीचेर मात. वांगडा आसा टीबी आरोग्य ॲपाची साथ. टीबी आरोग्य साथी ॲप. बाय, बरें जालें गो. तुवें म्हाका टीबीची टेस्ट करपाक सांगून 1 म्हयनो वखद घेतलें मुगो हांवें आनी टीबी पुराय बरी जाली. अशें? हय, आनी दोतोरांनी म्हज्या घरच्यांची टेस्ट करून पळयली, ती सुरक्षीत. बरें जालें. हे घे तुजे नुस्त्याचे पयशे. हे कित गो बाय, अर्दे पयशे? हय रोजालीन, तुवें उपचारूय अर्दोच घेतलो न्हय. पुराय बरें जातलें जाल्यार 6 म्हयन्याचो उपचार न चुकता घेवपाक जाय, ना जाल्यार हो रोग परत जावपाक शकता. घे. पुराय आनी नियमीत उपचार करतलो टीबीक मुळांतल्यान काबार. जागरूक जावया, गोंय टीबी मुक्त करया.